दिवचले तालावांचे सुमार 17 लाख रुपया हांगचे थंय करपी बायल कॉन्स्टेबल पूजा गांवस निलंबीत. सस्पेन्शना उपरांत 24 वरां भितर सगळे पयशे सरकारी तिजोरेंत जमा. कोमुनिदाद जमनीवेली बेकायदेशीर बांदकामां, टॅक्सी, बांयगिणी प्लांटावेल्यान बीजेपी आघाडी विधिमंडळ गटाचे बसकेंत बोवाळ. मुख्यमंत्री म्हणटा वेळ पडल्यार कायदो. कोमुनिदादीचे जमनीवेली बेकायदेशीर बांदकामां मोडटलेच, सुप्रीम कोर्टाच्या ऑर्दी प्रमाण. राजकारण्यांनी मेतेर जावचे न्ही, कोर्टांत चल्ले, अध्यक्षाची शिटकावणी. फोंडें पुलिशेचो एफआयआर रद्द करचो म्हूण कवळें मठाधीशाची हायकोर्टांत याचिका. याचिकेचो निकाल लागमेरेन तपास, कारवाय वा चार्जशीट नाका म्हूण याचिकेंत मागणी. थिवे प्रायव्हेट विद्यापीठ येता त्या सुवातेर राती उजो. विद्यापीठाक लागून उजो घालो म्हणटा त्यो वावड्यो. लोकांची भाटां काजी आशिल्ल्यो. पिकाच्या वेळार उजो लागिल्ल्यान लुकसाण. कोलवाळे बंदखणींतले दोग पुलीस निलंबीत. जेलर, आयआरबीचो एएसआय निलंबीत. हवालदार, कॉन्स्टेबलाची चवकशी. जेलींत ड्रग्सांची तस्करी चवकशी चल्ल्या. कला अकादमीच्या कामाचें स्ट्रक्चरल ऑडिट करचें, चार्ल्स कुरैया फावंडेशनाची मागणी. टास्क फोर्सान तेंच मागिल्लें. मद्रास आयआयटी एक्सपर्टां वरवीं ऑडिटाची सुचोवणी.